Peleka, why don't video kotam? कारण जो तुवें सांव फ्रांसीस झेवेराच्या वयर आमच्या गोंयच्या पात्रोणा वयर स्टेटमेंट दिला तो कॉन्डेम करपाक. तुजो स्टेटमेंट आयकोन म्हाका तशेंच आख्खे गोंयचे पोरजेक सांव फ्रांसाचे भक्ती करतल्यांक संवसारभर लोकांक एक व्हड खोंतीचो आनी व्हडलो धोको बसला तुजो स्टेटमेंट आयकोन. व्हिडिओचेर पळयल्यार म्हाका दिसता तुका एक 60 ते 70 वर्सां तरी आसूंकूच जाय. तूं खरेंच गोंयकार वो गोंया भायलो, वो गोंयान रावपी वो गोंया भायर रावपी, हो प्रस्न कित्याक विचारता जाणा वेर्लेकार हांव. जरी तर तूं गोंयकार आनी गोंयान रावपी जाल्यार अरे 60 ते 70 वर्सां जाल्यार तूं खूंय आसलो हो प्रस्न विचारपाक. तुज्या मनान तो प्रस्न विचारपाचो आसलो तर इतलो तेंप तूं खूंय आसलो. तुका आतांच उगडास येयलो जेन्ना गोंयचें एक्सपोजिशन जावपाचें आसा म्हणून. पळय सांगता तें आयक वेर्लेकार, आमचे गोंयचो लोक जो आसा न्हू एकदम हुशार आहा, व्हडले शिकलेले मनीस आसा. तुजो हो बेबुनियादीचो पळय तें स्टेटमेंट केला न्हू तो कोणूच आयकून घेवपाक कोबूल ना. कारण आमच्या गोंयचो लोक शिकला, बऱ्या बऱ्या पोस्टांचेर आसा आनी हो बेबुनियादीचो पळय तुवें विचार केला ताका तुका कोणूच तेंको दिवपाचो ना. म्हाका एक सांग रे, तूं म्हणटा कितें तें मोडे म्हणून आनी परत व्हर म्हणून खंय हेरोवपाक तुका कोणें पूण अधिकार दिलो रे तें मोडे म्हणपाक? तुका कसलो अधिकार आसा सांग म्हाका ताका मोडे म्हणपाक तें? आनी तूं DNA टेस्ट कर म्हणटा, खंयच्या अधिकारान तूं म्हणटा? वेर्लेकार, गोवा स्टेट इज ए सेक्युलर स्टेट आनी सेक्युलर स्टेट हाचो अर्थ कितें तो तुका खबर ना जाल्यार मरे मातशी डिक्शनरी उसोन पळय, ताचेर तुका सारकें समजण मेळटली. पळय तूं धर्माच्या नांवान पळय हे भाशेन गोंयचो सुसेग आनी संस्कार पिड्यार करूंक सोदता न्हू तें तुजें केन्नाच शांती पावचें ना. जशें हांवें म्हटलां, गोंयकार हुशार आसा, गोंयकार जायतो शिकलेलो आसा. आनी एक मनान धर, जेन्ना गोंयच्या सायबाची परब जाता व्हडल्या मिसार सगळे MLA, मिनिस्टर, इवन चीफ मिनिस्टर आल्तारा मुखार बसलेलो आसतलो. तो कित्याक बसता? सांव फ्रांसाक आनी देवाक आर्गां दिवपाक रेस्पेद दिवंक ताचे लागीं मागो. तुका कितें दिसता हे सगळे नेणार आनी तूंच एक हुशार म्हणून इतले मिनिस्टर MLA चीफ मिनिस्टर आसा ते नेणार आनी तूं एकलोच हुशार म्हणून? पळय हो जो तुवें स्टेटमेंट केला न्हू वेर्लेकार, तुवें तुकाच त्रासांक घालूं ना, तुकाच लोजन घालूं ना. म्हाका दिसता तुज्या इश्टांक, फॅमिलीक सगल्यांक तुवें लोजन घातलो आनी तुवें दाखोवन दिलो आपूण कितलो नेणार पळय तो. हांव हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम म्हाका कोणाचोच भेदभाव लागना. गोंयान हांव शिंकतालो आनी गोंयान शिंकता आसतना म्हज्या सांगात हिंदू मुस्लीम भुरगे शिंकताले आनी आयज सांगपाक गेल्यार वडीलकीन सांगता म्हजे बेस्ट फ्रेंड आर द हिंदूज. हिंदूचे लोक आसा ते म्हजे आयज पासून बेस्ट फ्रेंड आसा. आमी स्कूल शिकल्या बाराबून आनी ग्रॅज्युएशनूय बाराबूनच केलां, पूण आयज पासून आमी मोगान एकवटान चलता. आनी कामाचेर मुस्लीम भाव आमचो ब्रेक टायम पडलो म्हणटच आमी एकाच मेजार बसून जेवण जेयता. धर्माच्या बाबतींत आमचे मदें एकसार करिना. आनी तुकाय सांगता तूंय करनाका. जोरी तर तुका ताकद आसा आनी तुका नॉलेज आसा, तुजे लागीं फोर्स आसा जाल्यार एक काम कर, गोंयान इतले प्रोजेक्ट येता जे गोंयचे सत्तानाश करपाक भायर सरल्या, जे गोंय काबार करपाचे प्रोजेक्ट येवपा आसा, हो फोर्स आनी तुजी नॉलेज तें बंद करपाक वापर कर. तुका सगळे गोंयकार सदांच रेस्पेद आनी मान दितलो आनी तूं इतिहासीन एक बरो मनीस उरतलो जरी गोंय सांबाळपाक तुवें हो फोर्स उजार केलो जाल्यार. हे जे प्रोजेक्ट येता कोण भुतान प्रोजेक्ट आनी एक्स्ट्रा तांच्या जाग्यार बरी कॉलेजी हाडात, बऱ्यो बऱ्यो फॅक्टरी बांदात, बऱ्या बऱ्या लोकांक शिक्षण दिवन गोंयांतूच काम करपा सारकें एक वातावरण तयार करात जाल्यार तुका वालोर. धर्माच्या वयर उलोवन
तू कित्याक म्हणून धर्मा भितर फूट घालून आनी गोंयकारा मदें फूट घालून तू मुखार सरला? एक सांगता तुका हांव, क्रिस्तांव धर्म जो आसा न्हू तो मोगाचो, शांतीचो आनी बोगसोण्याचो. तुका एक ल्हान स्टोरी सांगता. साऊल नांव आसलें आनी तो क्रिस्तांव लोकांक जायती पिडापीड दितालो. एक दीस तो क्रिस्तांव लोकांक पिडापीड दिवन आपली फौज घेवन वयता तेन्ना तेका देव कुड्डो कोत्ता हाचेरूच आनी घोड्या वयलो सोकला उडयता. उपरांत तेका कळटच तो देव म्हणून तो आपलो बोगसणे मागता. देव तेका ताचे नोड्याची नदर परत दिता आनी ते मेरेन सावन त्या दिसा सुटयान जो तो क्रिस्तांवांक धुमाडो दितालो तो क्रिस्तांव पासत वावुरता, देवाचें राज स्थापूंक आख्खो संवसार भोंवता. तुका तें सांगता, हे भाशेन पळय तूं देवाच्या वयर आड उलयता न्हू, ती जीब आसा पळय ती सांबाळ. जाणा जा तुजी कूड आख्खी आसा ती एक देवाचें देणें, पूण कोट देवाचें देणें तुका देवान दिलां म्हणून. म्हणल्यार फावो ते बरी ती जीब उजार कर. ना सावलाक जालां पळय तशें तुका गोडांक उगत नाका. हांव तुका कांयच वायट मागोना, कारण क्रिस्तांव धर्माचेर गरज नासतना असले आजनेर करपाक तूं भोंवनाका. आमचो क्रिस्तांव धर्म जावन आसा शांतीचो, मोगाचो आनी बोगसोण्याचो. निमाणें सांगता, जेजू क्रिस्ताक कोश्टांचें मरण खुर्साचेर फावो केलें. जेजू क्रिस्तान खुर्साचेर मोतच्या पयलीं आपलो प्राण त्या खुर्साचेर सोडच्या वादी एकूच बापा लागीं मागलें. तेणें अशें म्हटलें, बापा ताका तूं भोगोस, कित्याक ते कितें कोत्ता तें नकळो. आनी वेलेकार हांवूय तेंच म्हणटा, सांत फ्रांसीस सायबा वेलेकाराक देवा लागीं मागोन बोगसोणें दी आनी तूं ताका भोगोस. देव बरें करूं.